Sangkuli duka darna Sulksanu kosu timroi Kui murti kan kor tuloi At katli sudu kaila Biu jivit mantuk tungkang Biu moga tungkang boru Bapa jivingin boru Sang kita ai bala sang kulit duka dalam sul sanu koso tirloi kui murti kan सगल्यांक तुमकां आयचो दीस भगवंत अंतोनीचो मुंगडार बरो वचूं म्हूण मागता ह्या मिसांत आमी मागतले हांव रिक्सन आनी बेलनी डी सिल्वा जे खातीर मागतना एडवीन आनी सुनिता डायस तांचोय काजाराचो दीस तशेंच क्रूज आनी बेला तांचोय काजाराचो दीस तांचे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर करीत भशेन मागुया तशेंच आपलो बर्थडे करता जल्माचो दीस एलियट डायस आनी होवे फेर्नांदीश जल्माचो दीस तांचो ह्या तरणाट्यां खातीर करीत भशेन मागुया तशेंच मागुया नातालीन फेर्नांदीश हे खातीर तशेंच उगडास करता मारियाना फुर्तादो हालींच ती सोंपला सासणाचो विसो मेळूंक मागूंक लायता जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान जे खातीर मागुया एक वस्तुरी मागूंक लायता गोरकारा खातीर हालींच ताका डिस्चार्ज दिला नेसायचो मागूंक लायता तशेंच सारजोराची एक वस्तुरी 2 ऑपेरेशनां ताची जाल्यान फाटी कोण्याची आजून बरी जावंक ना गूण पडोंक ना मागूंक लायता आनीक एकली वस्तुरी ही मारेकार पिडा कोरोना भायल्या देशांत नवी आयल्या ती एक वस्तुरीक जाल्ली आसा UK मागूंक लायता एकदम पिरीक आसा 7 वर्सांचें एक भुरगें काणकोणचें किडनी पिडेन कश्टावता ताचे खातीर मागूंक करीत भशेन करचें लायतात आनीक एकली कॅन्सराची पिडा जाल्ली आसा नावेलीची म्हणजे करचें करीत भशेन मागूंक लायतात तशेंच तांचे कोणाचे तरी दुडू घेतलेले आसात पावते करूंक मागूंक लायता आनीक एकली मागूंक लायता आपल्या भावा खातीर भायल्या देशांत आसा सर्विसेकूय वचना कोणा लागीं उलयना आनी दुसरें जिवीत घेता म्हजें मन वाडोवंक मागूंक लायता आनीक एकली वस्तुरी भायल्या देशांत आसा ती वेंटिलेटराचेर आसा फाटले 10 दीस जाले एक कोवीड पिडेन तांचे खातीर करीत भाशेन मागुया हांची हेर आमची ते सामा मनान धरून मिसाची पेट आमी सुरू करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाळ भाव भयणीनो आज डिसेंबराची 29 तारीख नातालांच्या काळांतलो 5वो दीस आनी आयज निमाणो मंगळार ह्या वर्साचो आमी समारंभ फाटलीं वर्सां फाटले म्हयने कितलेशेच हे पिडेंत आमी दुसऱ्याच वातावरणांत आसाव जायतो लोक सोंपलो हे पिडेंत सांपडून थोडो खूब कश्टवलो आजून सारकें जावंक ना आमच्याच गोंयांत 730 मायज जाले मनीस सोंपले आमकां आजून हो दीस पळोवंक दवरलेल्या खातीर दिनवासुया आनी हें येता तें वरोस कितें तरी आमी बरें निश्चय घेवन नवे मनीस कशें जावन ह्या नव्या वर्सान आमी भितर सरूंक मागुया आयज पवित्र सभा परब करता भाग्यवंत
थॉमस बेकेट 11व्या शेंकड्यांतलो लंडन देशांत जल्मलो आनी त्या देशाचो आर्च बिशप ऑफ कॅन्टरबरी हांगासरलो तो बिस्प जाल्लो आनी ताका बिस्प केल्लो राजा हेनरी दुसरो आनी हो पोस्ट ताचो व्हडलो त्या काळार इंग्लंडाक आसलो टॉप पोस्ट इन कॅथलीक चर्च इन इंग्लंड आनी हो पोस्ट ताका ह्या राजान दिल्लो आनी तो सजमल्लो आमी आपणें ताका राजा बिशप करतोच आपणाचें सगळें बिशप तो आयकतलो आपणाक जाय तें करूंक मागीर मेळटलें ताचो दोळो इगोर्जाच्या बाटां बेसांचेर आसलो आनी ह्या ताका जर आपणें बिशप केलो तो म्हजो इश्ट जालो जाल्यार हांव सगळें म्हाका जाय ते भाशेन सगळें खातलो हें ताचें मन आसलें पूण ह्या बिस्पान ताका दिवंक ना हें कोत्ताय तें तूं सारकें न्हय आनी तुजें जिवीत जी येताय तें सारकें न्हय ह्याच खातीर रागान बरोवन ह्या पातशायान राजा हेनरी दुसरो आनी ताका बोणकुणीन घातलो वनवासाक धाडलो 10 वर्सां आनी शेवटी ताका मारतीर कसो मारलो 50 आनी 2 वर्सां पिरायेचेर तो सोंपलो 11व्या शेंकड्यांतलो उबा घेवन आपलो बावाड सांबाळपाक आनी इगोर्ज मातेक जे वस्तू सांबाळपाक आपलो जीव ताणें दिलो ह्या इबा घेवन ताचो आयज उगडास करतना आमकांय जेजून हाडलेलो खरो बावाड आमी समजूंक आनी ह्या जेजूचे आमी खरे गोवाय जावं ह्या मिसांतल्यान मागुया आनी ही पवित्र मिसाची भेट सगळ्यांक आमकां फायद्याची जावं आमच्या पातकांचो उगडास करून खालतिकायेन बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोर्बोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध एपेसोद घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर्पोदेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर. प्रार्थुया. सर्व शक्तिवंत देवा भाग्यवंत थॉमस बेकेट ह्या तुज्या रॉक साक्षाक स्वता आनी निती पासत आपलो जीव दिवंक धिरादीक आनी उदार काळजाचो तुवें केलोय ताचे विणवणेन आमी ह्या संवसारान जेजू पासत आमचो जीव वगडावंक आनी अशें स्वर्गार तो सासणांक जोडूंक आमकां कृपा दी. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागयोन जोवांचे बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या सपुल्या भुरग्यांनो जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटाव एकुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण घुमून येता. पळय म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत म्हूण ताची आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फटकिरो. असले मनशां सवें सत ना पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशां सवें खरेंच देवाचो मोग सोंपून जाला. हाचे वरवीं आमी ताची सवें आसा म्हूण आमकां खात्री आसा. जो कोण देवा सोबे आपूण आसा म्हूण सांगता ताणें जेजू चल्लो तशेंच चलचें. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो हांव तुमकां नवी आज्ञा बरोवन धाडिना बगर एक आदली आज्ञा सुरवातेक तावन तुमी घेतल्या तीच. ही आदली आज्ञा म्हणल्यार तुमी पयलीं तावन घेतलो तोच संदेश. तोरी आसतना हांव तुमकां बरोवन धाडटां ती खरें नवी आज्ञा कारण काळोख गेलो
आनी खरो उजवाड पडजडावंक लागलो. जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणटा पूण आपल्या बाबाक जळटा तो आजून कालोखांत आसा. पूण जो कोण आपल्या बाबाचो मोग कोत्ता तो उजवाडांत जियेता. आपूण आदलून पडत म्हूण ताका कसलीच भिरांत ना. आपल्या बाबाचो द्वेस कोत्ता तो कालोखांत आसा. तो मनीस आपूण खंय वेता ते तोच नकलो, कित्याक काळोखान ताचे दोळे कुड्डे केल्यात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकले देवाच्या उतराक आमचो सगल्यांचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. नवें गीत रचून गायात. परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमी वयर देवाक चड गितां गायात. परमेश्वराचे मनाक गितां गायोना गोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारोन ताचें. जबाब. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगळे पोजांक कळयात. ताची कृतीक विजमितां. परमेश्वर कितलो बरतो. मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयचेच देवाचें ताचें इतलें बें दवरचें. जबाब. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. राष्ट्रांचो देव कोण जाणय. काणयांतल्यो फगत बावल्यो पूण आमचे परमेश्वरान स्वर्ग आनी संवसार रचला. ताचे आसना भोंवती तेज आनी मोहिमा पांगता. देव मंदिरां जिगजिगतात ताची पदवी आनी सोब. जबाब. सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. सगळीं उद्गाराक उबी रावया. उद्गार गावया. B8 9 श्लोक. Alleluia, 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 Alleluia. Gesù तुझ्या आज्ञा पाळटातो. तुजो निश्टीश जावंक पावतलो. जेजू तुझ्या आज्ञा पाळटातो. तुजो निश्टीश जावंक पावतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सोबी आसूं. तुमची सोबी आसूं. लोकाप्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. मोइजेसाच्या शास्त्राप्रमाणे मारयेची शुद्धी करचे दीस बोल्ले तेन्ना जेजूक देवाक भेटोवच्या खातीर ताका जेरुजाल्याक व्हेलो. कित्याक जोण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें सुमूर्तीन बरयलेलें आसा तें पाळूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर सुमूर्तीन सांगलां त्या प्रमाणे कोवड्यांची जोडी नाजाल्यार पारव्यांचे 2 पिले हांचो यज्ञ समर्पूंक जाय आसलो. तेन्ना सिमेयाव नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भोक्तिवंत मनीस जेरुजाल्यांत आसलो. तो इस्रायलाचे बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेश्वरान मागलेल्याक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कोडीत केल्ली. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बाळकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हळें, तुवें म्हाका सांगलां तशें तुज्या चाकराक आतां दुनिया शांतीन वचूं दी म्हूण मागतां. कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली. परसांक उजवाडाय तो उजवाड तुजे पोरजे इस्रायलाचो प्रताप.
आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक हो शाप दिसताली। तेन्ना सिमेयावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हळें, आयक, इस्रायेलान जायतीं जाणां भुंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक, तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरूक अशी देवान ह्या बाळकाक नेमला। ह्या विशीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्तीं जातलीं आनी एक तरसात तुजो आत्मो आसपास वित्तेली। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता। बोगाळ भाव भयणीनो, एक राजा आसलो, एकदम निष्ठूर। ताचे थंय दया माया मोग हे गूण म्हणटा ते इल्ले लेगून नासले। एकेशे सादे चुकीक लागून लेगून तो मनशांक आपल्या राज्यांतल्या मरणाची खास्त फरमायतालो। आनी हें मरण कसलें? ताणें 12 जाण व्हडले सुणे पोसलेले, व्हडल्या कास्ताचे, वायल्ड रानवटी कशे। आनी ह्या सुण्यांक ताणें ट्रेन केल्ले, शिकयलेले मनशांचें मांस खावपाक। हे ट्रेन दोज डॉग्स टू ईट ह्युमन बॉडीज। ज्या मनशाक तो शिक्षा दिवचो आसा त्या मनशाक तो ह्या सुण्या फुड्यान उडयतालो। आनी हे सुणे ताचे ट्रेन केल्ले त्या मनशाक पिसडून, 12 जाण म्हणटकूच ताका पिसडून ताचे कुडक्यान कुडके करून ताका नाच करताले। घडये भितर इतले क्रूर ते त्या राजा भाशेनूच जाल्ले। आनी मनशांच्या रक्ताची आनी मांसाची, मांस खावपाची मनशांचे तांकां संवय जाल्ली। ही ताची कठीण शिक्षा मनशांक तो लायतालो। कसली ती चूक जावं, ताचे कशे आड, ताच्या कितेंय चिंता ते आड कितेंय घडलें वो जालें वो केलें वो कोणें एक चूक केली, ही शिक्षा ताका। आनी ताका तो एक खेळ कसो, त्या मनशाक पिसडून खातात तेन्ना जी त्या मनशाक ताका तो एक खेळ कसो। तेन्ना ताका कांय बगों नासलें, कित्याक ताच्या ओड्ड्यान काळीज म्हणटात तें नासलें, फकत फातर आसलो, कसलीच भावना नासली। एका दिसा ताचो चाकर एकलो चुकीक सांपडलो, एक धाकटी मिस्टेक केली ताच्या चाकरान, आनी ह्या चाकराक लेगून ताणें तीच शिक्षा फावो केली, मरणाची, ह्या सुण्या फुड्यान उडोवन। आनी ही शिक्षा आपणाक फरमायल्या ती पळोवन ह्या चाकरान त्या राजाक उगडास केलो, राजा सायबा, हांवें तुजी 10 वर्सां फाटलीं विश्वासान सारकी सेवा केल्या आनी हें तूं शिक्षा म्हाका दिताय असली। आय हॅव सर्वड यू फॉर 10 years faithfully and you are giving me this punishment, this type of punishment. पूण तो हाल्लो ना, कित्याक तो कठीण काळजाचो। तेन्ना ह्या चाकरान ताका सांगलें, राजा सायबा, म्हाका फकत 10 दीस दी, 10 वर्सां तुजी सेवा केल्या म्हणटकूच आनीक म्हाका 10 दीस जेवपाक दी। गिव मी 10 more days before throwing me to your dogs and I shall prove my loyalty to you. हांव म्हजें विस्वाशीपण तुका दाखयता। ही ताणें सांगतोच हो राजा मातसो थंड जालो आनी म्हणूंक लागलो, बरें, तुका हांव 10 दीस दितां। हो चाकर समजलो हो राजा बदलतलो म्हूण तो बदलोंक ना, आपलो निर्णय फाटीं घेतलो, आपणें उगडास करून दिला, तुजी सेवा केल्या 10 वर्सां म्हणटकूच आसूंक म्हणटलो म्हूण तो रावतालो। पूण त्या राजान तसलें कांय म्हणूंक ना। 11व्या दिसा ताका हाडूंक लायलो सुण्यांक खावोवपाक, आनी 11व्या दिसा ह्या चाकराक आपयलो आनी ह्या सुण्या फुड्यान उडयलो।
आनी आपूण तो खेळ पळोवपाक हे सुणें कसो ताका पिसडून खातात तो पळोवपाक 11व्या दिसा तो बसोन रावलो. आनी ह्या सुण्याशीन ताका उडयतोच हे सगळे सुणे धांवून आयले आनी ह्या चाकराक घांसावचे सुवातेर ताका लेवोंक लागले ताचे पांय. ताचेशीन शेंपडी हालोवंक लागले, ताचेर उडक्यो मारूंक लागले, खेळोंक लागले. आनी हें पळोवन राजा सारकोच शेरमेलो. हें आनी कितें घडटा? हे म्हजे सुणें केन्नाच हे भाशेन वागो नासले. दिसलेले घडयेक मनशाक पिसडून खाताले, कुडक्यान कुडके करून नाच करून उडयताले. आनी आयज हे सुणें सारके बाबडे कशे जाल्यात, मेंगे कशे जाल्यात, कितें घडलें काय? आनी त्या चाकराक थोडो उगो थंय दवरल्या उपरांत आपूण हाडलो आनी ताका विचारलें, तुवें आयज म्हज्या सुण्यांक कितें केलें? कसलो मंत्र मारलो, कसलो जादू बादू कितें केलाय तुवें? तेन्ना त्या चाकरान सांगलें, ना सायब, हांवें कसलोच जादू बादू तसलें कांय करून, हांव जादूगार न्हय. हांवें हे फाटले 10 दीस ह्या सुण्याक, तुजो तो गार्ड आसा ह्या सुण्यांचो, सुण्यांक पळोवपी तो गार्ड आसा, ताच्या बरोबर हांवें तांकां थोडें खाण घातलां. ताचे बरोबर ताका हेल्प केला हांवें. हे फाटले 10 दीस ताचे बरोबर हांवें तांकांय कितें इल्लें खाण घातलां, उदक दिलां आनी न्हाणयल्यात आनी कितें केलां, इतलेंच. ह्या 10 दिसांची सेवा ह्या म्हज्या सुण्यांनी वळखून घेतली. They became friendly and they respected me. They remember my service of 10 days. तुजेशीन हांवें 10 वर्सां सर्वीस केली, पूण यू फॉगॉट ऑल माय सर्वीस एट माय फर्स्ट मिस्टेक. पयलेच चुकीक तुवें हें सगळें तूं विसरलो. पूण ही सुणी 10 दिसां भितर म्हजी जाली. ही उतरां आयकतच हो राजा थंड जालो. ताचें फातराचें काळीज आसलेलें तें थंयसर मांसाचें जालें. आनी तो म्हणूंक लागलो, तूं जावन आसाय आयज थावन म्हजो गुरू. चाकराक सांगूंक लागलो, तूं जावन आसाय म्हाका आयज बूद दिवपी म्हजो. ह्या फुडें तूं म्हाका बूद दितलोय, तूं म्हजो गुरू. तुवें आयज म्हजे दोळे उक्ते केले. तुवें म्हाका आयज उजवाड दाखयलो. हांव काळोखान चलतालो, हांव कुड्डो जाल्लो. म्हज्या गोरवान, म्हजे मिशाशेन, म्हज्या व्हडपणान, म्हज्या निश्ठुरायेन आयज तुवें म्हाका उजवाड दाखयलो. तुवें म्हाका आयज मनीस कसो जियोंक शिकयलो. हांव मनीस कसो जियोंक ना. आनी तुवें म्हाका दाखयलें हांव सुण्या पास्ट, सुण्या परस म्हजें जिवीत म्हूण दाखयलें. हे सुणे बद्दल इतले रागिश्ट ते मनशाळे जाले 10 दिसां भितर. व्हडलें लिसांव तुवें म्हाका आयज शिकयलें. तूं जावन आसाय म्हजो गुरू. बगड भावपणी न्हू, जायते लिसांव हे घडणेन आमकां मेळटा. आमचे परस मनजाती कितल्यो मुखार आसात, मनशाळ्यो कितल्योय त्यो कठीण मनजाती रागीश जावं, तांकां इल्लो मोग मेळ्ळो, इतली सेवा मेळ्ळी मनशाची, ते मनशाळे जातात, मनशां परस मनशाळे जातात. एकलो व्हड बरोवपी मायकल एंजेलो सेज नांवाचो एकलो अशें म्हणटा, समटायम्स एनिमल्स आर मोर ह्युमन देन पीपल एंड अदर टायम्स पीपल आर मोर एनिमल देन एनिमल्स. ताचें उतरां, समटायम्स एनिमल्स आर मोर ह्युमन देन पीपल एंड अदर टायम्स पीपल आर मोर एनिमल देन एनिमल्स. ही मायकल एंजेलो सेज ह्या मनशाचें उतरां. जायते फावट तो म्हणटा, मनजाती मनशां परस मनशाळी जातात. दे आर मोर ह्युमन देन पीपल एंड मनीस एंड अदर टायम्स पीपल आर मोर एनिमल देन एनिमल्स. मनजाती पास्ट ही ताचीं उतरां. आनी हे घडणेंतल्यान तें आमकां थावें जाता आनी आमकांय हे अनुभव मेळ्ळा आसतलो, मेळटा. अमेरिकेच्या देशान खंय वर्साक $70 बिलियन ते ह्या
सुण्या माजरांचेर मोडटात खंय $70,000 billion ते मोड Americans on an average spend around $70 billion annually on their pets. जायते फावट आमी तांकां हांसतां तांची टिका करता ते फकत मनजातींक घेवन भोंवतात मनजातींच्यो आपुरबायो करतात कारण हें मनशांक आयज कितलेंय बरें केलें आयज मनीस मोग म्हणटा तो वळखना अदीक आनी अदीक पास्ट जाता त्या चाकरान 10 वर्सां फेथफुली तो म्हणटा विश्वासीपणान आंग काडिनासतना चुकयनासतना तुजी हांवें सेवा केली पूण तूं म्हाका मारूंक फुडें सरलोय आनी तोय सुण्यांक खावून निश्ठूर मरण म्हाका तूं फावो करताय आनी ह्या सुण्यांक इल्लें उदक घातलें इल्लें खाण घातलें तें मजेत जालें तें मनशाळें जालें ह्याच खातीर आयज आमी मनशांक जे बरें करचे सुवातेर आयज अदी करून भायल्या देशांनी मनजातींक घेवन लोक भोंवता मनजातींक बरें करता आयज आमी नातालांच्या काळांत आसा आनी नातालांचो काळ हे आमकां हेंच नातालांचो संदेश म्हळ्यार होच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकला पळय तो जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटा हे खुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता होय म्हाका ताची वळख आसा कशें कोण म्हणप पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फटकिरो असल्या मनशा सवें सोत ना पूण जो कोण देवाच्या उतराक फाळो दिता असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग संपूर्ण जाला संपूर्ण मोग आमचे सवें दाखोवंक होच देवाचो पूत आयलो मोग म्हणटा तो ताची खरी समजणी दिवंक हो देवाचो पूत ह्या गोठ्यान जल्मलो गरीबांतलो गरीब कसो जावन आयलो आयचें गीत आमी गायलां सुरवातेक सांग कित्याक आयलाय बाळा सांग कोणें तुका धाडला स्वर्ग सांडून कसो देंवलोय खंय म्हूण ठिकाण करतलोय आनी ह्या बाळकाचीं उतरां आमकां पातकांतलीं सोडोवंक आयलां पातक कसलें वेगवेगळे भाशेचें गोरवाचें मिजाचें व्हडपणाचें सुबेरबायेचें मस्तेपणाचें देव जिवीत वांटूंक आयलां देवाचें जिवीत हांव तुमकां वांटूंक आयलां बापा देवा मोगान तुमकां भरूंक बापाचे वेंगेंत व्हरूंक ही सोबीत उतरां आमी गायल्यात हो संदेश मोग म्हळ्यार तूं म्हाका बरो कर हांव तुका बरो करता ही ताची समजणी न्हय हो मोग दाखोवंक जेजू येवंक ना मोग म्हळ्यार तूं म्हजी फाट करपी हांव तुजी फाट करपिता हो मोग न्हय आनी जेजूच सांगता तुका आपयता ताकाच तुवें आपयलो जाल्यार जेवणाक तूं व्हडलें कांय करिनाय तें कोणूय ओन भावार्थी गोत्तात अस्कोतांक खोट्यांक पांगड्यांक तूं जेवण दिताय तेन्ना असल्यांक दी भायर आयलेल्यांक कोण खबर घेयना पळय तांकां बरें कर हो मोग ही ती नवी आज्ञा आयज जेजू सांगता पयल्या वाचपांनी नवी आज्ञा हांव तुमकां दितां आदलीच शिकोवण ती पूण ही परत उगडास करता सांत जुवांव म्हणटा ही ती बरी आनी मोगाची खरी ओळख दिवंक आयलो ह्या वर्सा आमच्या ह्या गांवांत आमी व्हडलें कांय करूंक ना आमी ह्या वर्सा दुसरेच भशेन आमचीं नातालां गरिबांचेर लक्ष घालून आमी सारल्यात आमच्या गांवांत आमी दुबळ्यां खातीर जायत्यो खावपाच्यो वस्तू आमच्या गांवच्यांनी जायत्या जाणांनी फुडें सरून जावं ती तांदूळ जावं ती साकर जावं तें तेल जावं तें दूद आनी हेर खावपाचे जिनूस ह्या शेजारच्या राज्यांनी कितली दुर्बळकाय आसा आनी अदी करून ह्या दिसांनी ह्या पिडीन कश्टवतल्यांक कांय काम सिर्वीस ना तांकां आमी धाडून दिल्या आमच्या गांवच्या लोकांक हांव तांणी दिलां उदारपणान जायतें तांणी दिलें उदारपणान दाखयलें खरो अर्थ ह्या नातालांचो कितें पळय तो नाजाल्यार हो मोग असल्या सवें जर आमी तांकां कांय तांची शिती नासतना जर आमी नातालां केलीं तो अर्थ आमी विसरतले हांव आनी खरी जेजूचो संदेश आमी विसरोन वयतले हांव स्वामी विवेकानंद बरें सांगता तो म्हणटा The central idea that has been preached by the Christians is watch and pray for the kingdom of heaven is at hand. मागणें कर आनी जागृत रावन मागणें कर
ही म्हणटा मुखेल शिकवण क्रिस्तांवांची. आनी ते म्हळ्यार कित्याक? फॉर द किंगडम ऑफ हेवन इज एट हँड. देवाचें राज लागीं पावलां. वीच मिन्स प्युरिफाय युअर मायंड्स अँड बी रेडी अँड दॅट स्पिरीट नेवर डायज. तुजें मन नितळ कर. मेळ आसा, काळोख आसा, वेगवेगळे भाशेचो, रागाचो, निष्ठुरायेचो, गोरवाचो, स्वार्थाचो, तो पयस कर. प्युरिफाय युअर मायंड्स. हे मनांतलें काड आनी बी रेडी अँड दॅट स्पिरीट नेवर डायज. तें नितळ मन केलें म्हणटकूच तो आत्मो वा तें मन तुजें मरचें ना. You recollect that the Christians, even in the darkest days, even in the most superstitious Christian countries, have always tried to prepare themselves for the coming of the Lord by trying to help others, to help the needy, building hospitals and so on. So long as the Christians keep to that ideal, that religion lives. काय बरी उतरां. हें कितें तूं दुसऱ्यांक आदार करताय, बरें करताय, अशकोता सगळें हॉस्पिटलां उबारता आनी कितें करता, ताची उतरां. So long as the Christians keep to that ideal, their religion. नाजाल्यार तो धर्मांक उरत ना म्हणटा, तो धर्म मोडटलो म्हणटा. ह्या खातीर तो उरला म्हणटा. कोण सांगता? एक व्हडलो जाणार मनीस, व्हडलो भाग्यवंत मनीस आमच्या देशांतलो स्वामी विवेकानंद. ताची उतरां. तर आमच्या नातालांची खरी समजणी म्हणटात ती. आनी आयज आमकां पयलें वाचपांत होच आमकां उगडास केला. जो कोण उजवाडांत आसा म्हणटा पूण आपल्या भावाक जळटा, तो आजून काळोखांत आसा. ताका देवाच्या मोगाची खबर ना आनी हो उजवाड घेवन आयला, देवाच्या मोगाची समजणी घेवंक दिवंक आयला. ताचोय ताच्याय येवपाची येण्याची आमी बेपरवा केल्या म्हूण आमी दाखयतले. मादर तेरेसा साद्यो साद्यो वस्तू तिणें केल्यो जिवितांत. व्हड भाग्यवंत जाली. एक फावट खंय तिच्या आश्रमाशीन लागींच एकलो पुजारी रावतालो आनी हो पुजारी मादर तेरेसाचेर खूब जळटालो, बेश्टोच. जायतो आड प्रचार तिचेर आड तो करतालो. एक खंयची भायल्या देशांतली हांगा आयल्या, नाका जाल्लें करता आनी कोणाक क्रिस्तांव करता, कोणाक बदलता आनी कितें करता, जायतें आड उलयतालो. आपणाची पुजा करूंक येतल्यांक नाका नाका जाल्लें तो सांगतालो. एक फावट तो दुयेंत जालो, फाटीर पडलो. दीस वयता वयता सारको ताका उठोंक बसोंक जायना जाली. सामको कश्टवंक लागलो. जेवण खाणूय सारकें ना, कोण ताचे खबरेक वचना. आनी ही खबर मादर तेरेसाच्या मात्रीच्या कांदार पडटोच, सिस्टरीच्या कांदार पडटोच ह्या मनशाक, ह्या पुजाऱ्याक खंय थंयचो उखलून हाडून आपल्या आश्रमान घातलो, एडमीट केलो. आनी ताची त्या दिसांत सेवा करूंक लागलीं सगळीं जाणां. ताका उठोंक पत्त्यान जायनासलें. सामको जाम जाल्लो. इतलो उठ्ठालो, इतली सुबेरबाय करतालो, सारको थंड पडलो. न्हिदोनूच आसलो. मादर तेरेसा खंय सकाळीं सद्दां दिसाक एक फावट सगळ्यांशीन जे पेशंट कशे आसले आश्रमान खाटीर तांकां ती जाप करताली, तांचेर उलयताली, तांचेर मागणें करताली सद्दां आनी आशिर्वाद दिताली एक एकल्याशीन वचून. आनी तो पुजारी हें पळयतालो न्हिदोन. एक दीस जालो, 2 दीस जाले, 3 दीस जाले. चवथ्या दिसा तो मातसो बरो जालो, बसलो खाटीर आनी मादर तेरेसाची वाट पळोवंक लागलो. आनी आपलो वेळ जातूच मादर तेरेसा सकाळच्या वेळार त्या आयली. स्वताचे भाशेन एक एकल्या पेशंटाची खाटीशीन वचून तांची खबर घेतली, गजाल केली, इल्लें मागणें केलें. आनी ह्या पुजाऱ्याच्या खाटीशीन वयता तेन्ना हो पुजारी खंय उठलो, उबो रावलो आनी मादर तेरेसाच्या पांयाशीन दिमी मारली आनी आपली तकली खंय तिच्या पांयाचेर दवरली आनी बोगसणे मागून म्हणूंक लागलो, खंय हांवें जायती जिवितांत पुजा केली देवाची, पूण ते देवाक हांवें केन्ना पळोवंक ना. पूण आयज तुजे वरवीं हांवें देवाक पळयलो. हांवें तुजे वरवीं आयज देवाक पळयलो. कोण सांगता? हो पुजारी. मादर तेरेसान कितें केलें? कांय करूंक ना. ह्या कोण तरी एक पडला, कोण खबर घेयना त्या मनशाक, स्वताचे भाशेन आपलें मिसांव ताणें तें केलें.
एक सेवा दिली, मेल्ल्यांतलो ताका एक भाशेन जिवीत दिलें आनी ह्या मनशाक देव खंय मेळटा तें दाखयलें. सेवेंतल्यान, मोगांतल्यान हे मादर तेरेजाच्या जिवितांतल्यान पळोवन ही उतरां जो मनीस थोडेच दीस फाटीं इतलो मादर तेरेजाचेर वीक कशें ओंकतालो. मदर तेरेजाचो मोग, मोयपास, दयाळाय, मोयाळाय पयल्या उपरांत देव खंय आसा, देवाचो अनुभव खंय मेळटा तें ताणें दाखोवन ताणें ओळखून घेतलें. आनी हें आयच्या पयल्या वाचपान 7 जुवांव आमकां उगडास करता. देव जावन आसा मोग. जर ह्या मोग आमी ओळखूंक ना आनी ह्या मोगाक कसलीच आमी गोवाय दिना जाल्यार हें आमचें क्रिस्तांवपण आनी नातालां आनी ह्यो परबो फेस्तां आमची फकाणांची जातलीं. स्वामी विवेकानंदान आमकां कांय बरीं उतरां ताचीं. हें जर आमी जियेल्यां असलें जिवीत, दोबड्यां असलें अस्कोतां सगळें कितें तरी बरें करून तांचे सगळें मोग दाखयलो जाल्यार आमचो धर्म जियेतलो, नाल्यार आमचो धर्म ह्या फेस्तां परबांनी सोंपतलो, फुडें वयचो ना. ह्या भाग्यवंत आमच्या महान सांताची स्वामी विवेकानंदाची उतरां आमकां लागू करून घेवया आनी ह्या निमाण्या मंगळारा ह्या वर्साच्या आमी हो संदेश घेवन एक नव्या वर्सान भितर सरतना एक मोगाचें जिवीत जियोंक, मोगाचो संदेश घेवन, मोगाचीं पावलां मारून हो जेजू आमकां मेळ्ळा, हो जेजू आमचे मदीं जल्मला, ह्या जेजूक आमी गोवाय दिता म्हूण दाखोवंक पावूंक हीच मिसाची भेट भाग्यवंत आंतोनीची मजत मागून, निकतोच जल्मल्ल्या बाळकाची मजत मागून फुडें व्हरुया. भेटवणीच्या वेळार गीत गावया. C8 पेज नंबर 31. बापाक माना गुणगुण बायलो, साई काळजाची कोरी भोक्ती, ताका नाका बलिदाना, साई पेल्याची दया प्रीती, मोगाल पापा मानून तुगे, मोगान केली बेटोनी, मोगाल पापा मानून तुगे, मोगान केली बेटोनी, मोगाल पापा मानून तुगे, मोगान केली बेटोनी, मोगाल बापा मानून तुगे, मोगान केली बेटोनी. म्हज्या बावडीन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनाके पवित्र विचारवाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेश्वरा आमच्या देवा, हें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां वर्ती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवेंच आमकां दिलां तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसो. तुमची सोबें आसो. आमची काहळ जावं बहारोया. आमी ती सर्वेस्पोराताय पाता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोचे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं उगडापो जाल्लो मोग तुजो आयज तूं तुज्या भुरग्यांक म्हळ्यार आमकां ओळखूंक दिताय आनी तांची काळजां संतोशान भरताय. जांकां काळा आदीं तावन तुजो पूत तोच आतां काळान जल्मला. देव स्वयंबान तुजे सारको मोहिमेवन कोणाकूच दिश्टी पडनासलो, आतां आमचे सारको जाल्लो, आमचे मदें तो दिश्टी पडलो. पडलेली रोचणां आपणा सोबें उबारून नव्यान तिका संपूर्णायेन एकठांवूंक सांडोन गेल्ले पातकी मनशा कुळाक
तुझ्या सुखाच्या राज्यान पावो स्वर्गात हांव जेजू आयला देऊन देखून स्वर्गीच्या दुतां देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranțo sovis portu, surgani somsar ponia tuja vojbova, un sorgi tuka soizum, sorvis poracinavi yetata kazoi, un sorgi tuka soizum. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तिणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण वचून जोगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबाडताचो गोट परगटुया. Somia Jesu tuझे मरण आमी समोरून दाव, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटाव, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी गो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तार लोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बाबा, फिलीप नेरे आमच्या गोवळी बाबाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगा आजीर आसलेल्या दर एकल्याच्यान किरीत भाशेन आयज दिसाची भेट भेटयल्या मागणी घालूंक लायल्यान तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावर. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जो कोण देवाक वळखना तो काळोखान चलता. देवास वळखला म्हूण कसो दाखयता, जाचे सोबे मोग आसा, मनीसपण आसा, मनशाळें काळीज आसा. ताणें देवाक वळखला तो उजवाडांत आसा. असलें आमचें जिवीत उजवाडीत जावं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस
आनी आमकां तारणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या बातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सुद्दां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं एकामेकाक शांती देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी पातकांतली काडूंक देव जिवीत आमकां दिवंक देव कृपेन आमकां बरोवंक देवाचे वेंगेन पावोवंक जेजू आमचे मोदें आयला हें ताचें सोंपोन हें ताचें मिसांव आमी शार्ती पावोवंक पयलीं सगलीं सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत जिवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान जिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदीच निर्मू नाका आमेन जेजू म्हाका तुजी कोरू सुखी सोमीक सोशे उदो uciativia borbiznici jądrak colu molubici uciativia borbiznici jądrak colu molubici tuci Bogu Magna dziwi, namol Jezu, ani podwi. Tuci Bogu, magna dziwi, namol Jezu, ani podwi. दयाळ मोगाळ काळजाच्या देवाचे करुणायेन आमचे वयर स्वर्गा वेलो एक सुर्या उदेवून आयलो उंटा बेगीन लुकास प्रार्थुया कोनवाळ्या बापा तुज्या मोगाचो विचित्र संस्कार आमी घेतला ताच्या बळान आमकां तुज्या मोगान थीर कोर आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारान सदां जेजूच्या जिविता सारकें जावं दी हें आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोवें आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो
आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान जियोवंक, जेजूच्या उजवाडांत रावूंक तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. मागणे भाग्यवंत आंतोनी, हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सात हातून सांतातून भक्तांमध्ये भक्तांमध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा बोवाडा त्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोगा पासत पासत जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलो त्या तुज्या तुझ्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत पासत आनी आनी सावरोन आसलेल्या असलेल्या मोगा मोगा पासत पासत जोपेल्या सोबे पेल्या सवे तुवें तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जालें फावो जाले तुका तुका तें ते देणें देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचें करचें ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगता कोणूच भोगता दिलें ना दिलें ना. तुज्या तुझ्या उतराकूच उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय. उच्चारूंक उच्चारूंक तें उतर उतर गरजेवंतांचें गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक मागणें आयकूंक उपोद्र्यांक उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजें सोवें तुजें सोवें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी भलायकी दितालोय दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत त्यो मेळप दुकान दुकान चडफडटेल्या सोवें चडफडटेल्या सोवें तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरताले चुरचुरतालें. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यान मेलेल्यांक बऱ्यान तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्या कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायरावून भायर रावून पातक पातक पेल्याचें तूं पेल्याचें दूद आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्या रावनेचो रावनेचो आसलें आसलें. दिरावोन दिरावोन ह्या नियाळांनी नियाळांनी आनी तुज्या मागणे तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूच पडादीक भोवूच पडादीक म्हूण जाणा जावन जाणा जावन हांव दिमेर पडलां देवाचेर पडलां. तुजे इमाजी मुखार तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता. कोर कोर म्हूण म्हूण म्हाका हो उपकार उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान ह्या वेळार घालुया. हांव मागतां हांव मागतां ती वोस ती वोस म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची एके पर्यान मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक वडतलो नाय वडतलो नाय तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना जे एकाच उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय करतालोय. हे बोमवाळा बोमवाळा आनी मोगाडा भोगता मोगाडा भोगता. सात हातून सातांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दोयाळ दोयाळ आनी आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान जो दादो आसतालो दादो आसतालो तुजे वेंगेन खेळूं तुजे वेंगेन खेळूं तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें किरकोळ म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें उपकारांत रावतलें. आमीन आमीन. आमचे बापा सुरंगियात येना पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळयेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेश्वर देवतांनी सावस्त्र्यामध्ये तू सुदोय आनी सोयेचो पूज जेजू भाग्यन मरे देवाची माई आमा बापयां खातीर नेत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमची सवय आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी सात हातोनीचे विनवणेन सर्पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Santo tu ni bokta
Virgyaci kulicha, tuja plontar kelta, baluk cisurasa, baluk kelta monu, satan galitimi, somron katon ku